गायन घेऊया देव आमचो बाप. देव आमचो बाप, तूं आमचो बाप. देव आमचो बाप, तूं म्हजी भूंय. जेजू आमचो बाप, आनी आमी जेजू आसतली आमी सगळीं देवा उतराय कोताव तेन्ना आमी जेजू आसतली देवा उतराय कोताव तेन्ना आमी जेजू आसतली. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवय आसूं. प्रितीच्या भयणी भावानो, आयच्या दिसा पासत देवाक आमी दिनवासूंक गरज. खेरीत भाशेन कालथान आमी आद्वेंताच्या काळान भितर चल्ल्या. हो काळ खेरीत तयारेचो काळ. आमच्या सोम्या जेजूच्या जल्माक आमी आशेता. कालच्या दिसा आमी पयली वात पेटयल्या. पयरच्या दिसा वात पेटयल्या तेन्ना आमी बोरवांशाचो उगडास केला. बोरवांशाची वात म्हणून आमी पेटयल्या. आनी बोरवांसो कसलो? सोमी जेजू क्रिस्त आमचे मदेकात परत येतलो तो बोरवांसो. बोरवांसो आमकां सगल्यांक खेरीत भाशेन हे पिडे वेळार एक दीस ही पिडा सोंपतली. आमी बोरवांशाच्या मनशाक अशी हे पिडेचेर आमी जैत व्हरतलीं. ह्याच बोरवांशान बरोवन हे मिसा भेटेन वांटो घेवया. आनी पवित्र रितीन फावो ती पुरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. सगळीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यान सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. हे मीस हांव भेटयता दिनवासनेक पेरपेत सुकोर सायबिणीक. तशेंच आयच्या दिसा आमी मागुया जल्म दीस पाळटल्या स्कायला मिरांडा. तशेंच जल्म दीस पाळटल्या मिस्टर मार्तिनो परेरा. तशेंच दिनवासनेच्या मनान पवित्रित्वेक दिनवासूंक मीस भेटयता मागूंक लायता मिस पॅत्सी वाज. तशेंच जल्म दिसाच्या निमतान मागूंक लायता तेहन कुतिनो. ही सगळीं तेसावां आनी मागणी मनान धरून ह्या मिसान तांचे पासत आमी मागुया. सोर पदवीदार देवा, तुवें बासायल्ल्या सोडवणदाराक बऱ्या कोरन्याच्यो दिवट्यो घेवन आमी मेळूंक वेचाक आमची काळजां सदां जागी दवर. अशें ताच्या सांगाता सोर्गीच्या राजान सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इसायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. जेसेच्या मळाक एक कोंब फुट्टलो आनी ताच्या पाळांतली एक कोमरी उपसोतली. ताचेर सर्वेस्पराचो आत्मो देंवून येतलो. जाणवायेचो आनी विवेकाचो आत्मो तो, बुद्धीचो
आनी पोदवेचो आत्मो, सर्वेस्पराच्या शाणेपणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो तो वयल्या वयर पळोवन न्याय नीत करचो ना, लोकांचें आयकून तो फर्मोण मारचो ना, पूण प्रमाणीकपणान तो दोलडिऱ्यांक नीत करून दितलो आनी प्रितुमेच्या ल्हानवीक घालत्या लोकां खातीर फावो तो निर्णय घेतलो. ताचो सोबत निश्ठूर मनशांक मार घालची बोडी, एक उतर उलोवन तो खोट्या मनशाचो नाश करता. प्रमाणीकपण ताच्या पेंगटाचे आंगळे आनी सोत ताचे कोमरेचो पट्टो. कोळो आनी मेंढरो सांगाता जियेतात आनी बोकुडलो बिबट्या वागाचे कुशीक आड पडूंक पाटी सोरोना आनी पाडकुलो आनी शिवाचें पोर बरोबर वेतात आनी एक सोपुडलो भुरगो तांकां राखता. गाय आनी आस्वेल इश्टागोतीन भोंवतात आनी तांचीं पोरां एकठांय न्हिदतात आनी शिव बैला भाशेन तोंड खाता. दुदाचें भुरगें सोरपाचे दोलीशीं खेळटा, सोपुरलें भुरगें फुडशाच्या बिळकान हात घालता. म्हज्या आख्या पवित्र पर्वतार ती कांयच वायट करिनात वो नुकसाण दिनात. दर्याक उदकाची भरती येता तशें सर्वेस्पराचे ओळखीन सगळो दीस बरोन येता. त्या दिसा जेसेचें पाळ सगल्या पोरसांक एक खुणा कोशी उबें रावतलें. सगलीं राष्ट्रां ताका सोदूंक येतलीं आनी ताचें गोर मोहिमेवून जातलें. देवाचें उतर हें. देवाचे उडोपकार. आमचो जबाब सोडवणार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. देवा, राजाक तुजें शाणेपण दी. तुज्याच नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातान घाल. असो तो न्याय नितीन तुजे पोरचेची मनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळ्यांक नीत करून दितलो. जबाब सोडवणार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. ताच्या काळार वस्तली प्रमाणीकपण आनी शांती. चोंद्रीम आसोसोर शेकान शेक ती तोखतली. एका दर्या तावन दुसऱ्या दर्या पुऱ्यान, न्हंयचे देगेर तावन प्रितुमेच्या शिमा पुऱ्यान चलतली ताची राजवट. जबाब सोडवणार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. उद्गार. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui, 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 sui. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui, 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 sui. पळे, आमचो सोमी आपलें बळ दाखोवंक येतलो आनी आपल्या सेवकांचे दोळे उगडटलो. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui, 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 sui. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui, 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 sui. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेही सवे आसूं.
लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. एकदां पवित्र आत्म्याचे कुशालकायेन बरून जेजून म्हणलें, बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या दोनया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्योय आनी सुपुल्ल्यांक त्यो उक्त्यो केल्योय म्हूण हांव तुका वाखाणटां. होय बापा, तर हेंच तुका बरें दिसलें. सगलें म्हज्या बापान म्हज्या हातान घाल्लें आसा. आनी पूत कोण तो कोणूच नकळो बोगोर बाप, आनी बाप कोण तो कोणूच नकळो बोगोर पूत, आनी बाप दाखोवन दिवची पुताक खुशी आसत तो मनीस. आनी आपल्या शिसा वाटेन वळोन ताणें म्हणलें, तुमी पळयतात तें पळोवंक दोळे पळयतात ते पळयतले दोळे बागी. तर हांव तुमकां सांगतां, तुमी पळयतात तें पळोवंक जायते प्रवादी आनी राजा आशिल्ले, पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात तें आयकुंकूय जायते आशिल्ले, पूण तांकां आयकूंक मेळ्ळें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, जेन्ना जेजून धाडलोले 72 शीस परते आपल्या मिसावांक शार्ती पावून आयले, आपले मिसांव सगळें साकार करून आयले, तेन्ना जेजू खुशालकायेन भरलो. आनी खुशालकायेन बरोवन आमी आयच्या ह्या शुभ वर्तमानाची पयलीच वोड पवित्र आत्म्याची खुशालकायेन बरोवन जेजून हें गीत गायलें. देवाक दिनवासूंक. केरीत भाशेन देवाक दिनवासूंक कित्याक? ज्यो वस्तू जाणारा कडल्यान लिपोवन दवरलेल्यो त्यो सोपुल्ल्यांक उक्त्यो केल्यो देखून. जेजू आयज ह्या वाचपांतल्यान आमकां उलो करता सगल्यांक आमकां खालतीकाय गरजेची म्हूण. खालतीकायेन जो मनीस चलता तो स्वर्गीचे पावंडे चोडटा. त्या पासत जो मनीस खालतीकायेन आपले मिसांव फुडें व्हरता ताका ह्या मिसावान जोयत मेळटा. आनी एक वोस जेजू हे वाचपान थावी करता ती म्हणल्यार आपणा मदें आनी बापा मदें एक खोल संबंद आसा तो दाखयता. आनी आमी पळयता ह्या वाचपान बापूय आसा, पुतूय आसा आनी पवित्र आत्मो आसा. पवित्रित्वे मदें आसलेलो संबंद आमकां उगडास करता. तर मोगाच्या इश्टानो, ह्या मिसा भेटेन वांटो घेतना ल्हानविकायेन हे पवित्रित्वेच्या मोगान जिवन तांचे मिसांव फुडें व्हरूंक आमकां बळ आनी कृपा मागुया. गायन घेवया बागेंतल्या फुलां मदें. म्हज्या भयणी भावांनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक
मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर देव मानून घेवं. स्वर्गीचे बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता. तितून दोयेन मानून घे. ताचे वरवीं तुजी खरी भोक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशें तांचेच वरवीं सासणाची सोडवण जोडूंक आमी पावोशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी पुरगोटलें. उतरां वर्त्या मोगान आंकवार मारयेन ताका सांबाळ्ळो. जुआवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची वळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलोली ताका मेळूं आमी सगलीं गितां गावून वाकाणणेची. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पराची नांवी येता ताका सय. उंच सर्गी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हणून मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खोशेन कोस्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासूंक तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकांचें भक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट पुरगोटुया. जेजू मेलो. जेजू जिवंत जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा सोमेसांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हणून मागता. आंकवार मारी देवाची माय सांगाती, भाग्योन दोर दुतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थना सगळीं बरोबर म्हणया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं.
तुझे रास आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशये प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटोले आमची काकलूट कोर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटोले आमची काकलूट कोर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी ही देवाची शिली संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी सम्यान तुवें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली जेजू मोगडा तुका दिन वाचतां वाखाणटां ह्या पवित्र संस्कारा वरवीं ह्या तुज्या कुडी रोगता वरवीं आमच्या काळ जावन तूं आतां येताय हे वेळार ल्हानवीक जावूंक ही तुजी कूड आनी रोगत आमकां गोठाय दिता ह्या तुज्या पवित्र आसण्या पासत आमी तुका वाखाणटां जेजू असलेंच पवित्रपण आमची पर्ज आशेता जांकां तुका शेवूंक मेळना हे वेळार आमचे पर्जेक तुजें उत्मीक दर्शन स्पिरिच्युअल कम्युनियन तांचे लागीं कर आनी तुका शेवल्ल्या परी आमचे पर्जेक भोगूं दी जेजू आर्गां तुका जेजू महिमा तुका जेजू दिनवास तुका जेजू थँक यू जिजस प्रेज यू जिजस हालेलुया हालेलुया प्रार्थुया देवा आमच्या बापा सासनाच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसांच्या संवसारान अतीर वस्तू मदें आमी जियेतना स्वर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तोखतल्या देण्यांक लोबदूंक तूं आमकां शिकयताय हो तुज्या जिविताचो जेवणाचो फोड आम्हा सगल्यांक मेळ्ळो म्हूण आमी मागता
तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नावी आमेन. ह्या वेळार पवित्र संस्काराक आमी बोजवण करतले. साक्रामेंतान रावलोल्या मोगाचे जेजू, उलपाय आमची काळजां बगूंक आमी तुका सासणाच्या सासना. ह्याच पवित्र उण्यान तूं हाजीर आसाय. आमचे पासत देवा जिव्या जेजू तूं हाजीर आसाय हें वळखून आमी घेता आनी तुजे मुखार सोर पडटा जेजू. उलपाय जेजू मोगाडा, तुका दिन वाचतां तूं आमचे बरोबर आसाय. तुजें पवित्र आसण्या वरवीं आमचो भावार्थीर गोट करताय. तुज्या पवित्र कृपेन आमकां तूं भरताय. आमची कुटुंबां तुवें पेकयल्यात. पिडेस्तांक जेजू तुवें पेकोवणी दिल्यात. आमचे खुरीस व्हरूंक जेजू तूं आमकां कृपा दिताय, आदार दिताय. आमचे कुटुंबांतले प्रश्न जेजू तुवें सोडयल्यात. ह्याय तुज्या बरेपणा पासत जेजू आमी तुका वाखाणटा. उलपाय आमची काळजां तुज्याच मोगान बगूंक आमी तुका सासणाच्या सासना. जेजू मोगाडा, आयच्या दिसा तुका दिन वाचता.
वाडदीस मनयतल्या पासत स्कायला मिरांदा, मार्टिनो पेरेरा, तेहन कुतिनो आनी जी हेर आमची भाव भयणां आपलो वाडदीस मनयतात तांकांय जेजू तुजे कुरपेन भर, तुज्या आशिर्वादान भर. जेजू मोगाडा, हे वेळार तुका दिनवासता हांव सोबार कुटुंबा पासत जाणी आपणा खातीर मागूंक लायिल्लें आनीक तांकां तुवें आशिर्वादान बोल्ल्यांत. तांचे सुख तांच्या कश्टांत जेजू तुवें तुजी कुरपा ओतयल्याय. हे तुजे कुरपे पासत आमी तुका वाखाणटा. सोबार कुटुंबाचे जेजू तुवें प्रश्न सुटावे केल्यात, हे खातीर जेजू तुका वाखाणटा. दिनवासता तुका देसोजा फेमेल पिडेंतली तुवें तांकां निवारली. तेच परी आमी जेजू तुजे मुखार उबारता पिडेंत आसलोली सगळीं आमची भाव भयणां. जोखी पेरेरा, ह्या तुज्या पुताचेर तुजो आशिर्वाद घाल. स्वीडन डायस, ह्याय तुज्या पुताक पुर्ती भलायकी दी. हे वेळार आमी मागता जेजू, ह्या आमच्या बोडदेच्या वाठारांत सगळीं जी पिडेस्त आसात तांचे पासत दर एका कुटुंबाचेर जेजू तुजी कुरपा, तुजो आशिर्वाद, तुजें रगत वारय आनी तुज्या रोगता वरवीं सगळ्यांक पेकय. जेजू मोगाडा, तूं जिवो देव, आमचे बरोबर तूं वाट चलताय, आमकां तुजी कुरपा दिताय. आमच्या कुटुंबांनी तूं तुजें आसणें आमकां फावो करताय. जिव्या देवा तुका आमी वाखाणटा. जिव्या देवाक वाखाणटा, सगळ्या कडसांक दिनवासता. जिव्या देवाक वाखाणटा, सगळ्या कडसांक दिनवासता. जिव्या देवा मोगाचे जेजू तुका आमी वाखाणटा. तूं आमचो जिवो देव, तूं आमचो सर्वणार. जिव्या देवा जेजू, तूंच आमकां सगळ्या वायटांतली निवारताय. आमच्या प्रश्नांक तूं जबाब दिताय. हे वेळार आमची कुटुंबाचे प्रश्न, घोव बायलेचे प्रश्न, भुरग्यांचे प्रश्न, आवय बापायचे प्रश्न, शेजार सामाऱ्यांची प्रश्न जेजू तुजे मुखार घालता. जाणे आपणा खातीर मागूंक लायला जेजू तांचोय हे वेळार उगडास करता आनी तुज्या कुरपेन, तुज्या आशिर्वादान, तुज्या रोगतान धुवून काड म्हूण मागता. जिवो देव तूं, जिव्या देवा तुका वाखाणटा. जिव्या देवाक वाखाणटा, सगळ्या कासांक दिनवासता. जिव्या देवाक वाखाणटा, सगळ्या कासांक दिनवासता. हे वेळार जेजू तुका उबारता. आख्खो संवसार कोविड-19 पिडेंत वळवळटलो. दर एक पिडेस्त, दर एक आमची भाव भयणां जीं वळवळटात तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. दर एक वाठार जेजू तुज्या अवमडीक रोगतान धुवून काड. उबारता तुका आमचो बोडदेचो वाठार, आमचें गोंयचें राज, भारत आमचो देश, अमेरिकेचो देश, ब्राझील, कॅनडा, रशिया, UK, फ्रांस, स्पेन, जर्मनी, आफ्रिका, मोझांबीक, गाल्फ. आख्या संवसाराचेर जेजू तुजें उमडीक रोगत शिवराय आनी तुज्या ह्या रोगतान जेजू संवसार पेकय. जेजू तुज्याच व्हडत्या नांवाक मोहिमा फावो. तूंच आमकां पेकयताय जेजू, तूंच आमकां पेकोवणी दिताय, हें आमी वळखून घेता. आनी तुज्याच व्हडत्या नांवाक मोहिमा आमी गायता बापा. सोर्वे
ओराव देवा मोहन बाबा आमच्या तुझ्याच नावान तोराय तुझ्याच नावान मोहिमा फावो सासना सासना तुझ्या मोठ्या नावा मोहिमा गायतो बापा तुझ्या मोठ्या नावा मोहिमा गायतो बापा. ह्या वेळार ओगेपणांतल्यान आमची मागणी जेजूक उबारुया. अगणीत काकडुचीच्या देवा, आखे रचनेचो तूं अपरमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेन कश्टवतल्या पासत आमची तुका मागणी उबारता. ही पिडा निरंतरा खाली येवंक आमी तुजो आदार मागता. हे पिडेन दोगदोगतल्यांक इलाज, मनाची शांती, तांकां इलाज दिवंक वावुरतल्यांक, दोतोरांक, नर्सींक, हेर वावुरप्यांक सुरक्षा, मनाची शांती. हे पिडेचेर सोद करतल्यांक तुजो उजवाड दी. आनी जे सोद अपूर्ण जाल्यात, जीं वखदां आयल्यांत, ती सगळे पोरजेक बेगीनूच पावोशी कर सायबा. जे सोद अपूर्ण आसा ते संपूर्णायेक पावय. हे पिडेक लागून जायती बूक चडल्या, बेकारी वाडल्या, तांकांय तुज्या आशिर्वादान भर. जीं रिणांनी बुडल्यांत तांचे सवे जेजू दोयाड काड जावं उत्पन्न कर. आनी जीं दोयाड जातात तांकां तुज्या आशिर्वादान भर. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी. आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता आमच्या घरांनी रावन सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून, मास्क घालून आनी तुजे मुखार सरपटून हें वळखूंक आमकां तुजी कृपा, तुजो उजवाड, तुजो आशिर्वाद दी जेजू. आमेन.